कार्मेलाचे सुंदर राणी कार्मेल माये थय मुझा भावा भयणीनो कार्मेल सायबिणीचे दाबाजीक परबेक तुमकां स्वागत. फाटल्या 9 दिसांनी मरी कशें सोबायेचें कणस ह्या विशयाचेर आमी नियाळ केल्लो. मरयेची सोबाय जेजूची सोबाय, जें जेजूक सोबायेचें दिसलें तें मरयेकी सोबायेचें दिसलें. अशें जेजू बरी मरयेनच आपले स्कुडीन लाना बावंडां थंय घरजेवंतान थंय उदार मनाच्या व्यक्ती थंय आपणाक दुखयल्यांक बोक्सणें दिवच्यान सोबाय पळयली. तिची देख घेवन पवी झू झुजोवंक आयिल्ल्या युरोपाच्या थोड्या लायीक भावांनी कार्मेल गुड्याची सोबाय पळयली आनी ते थंयसरच रावले. थंयसर आसल्या प्रवादी एलियाच्या माटयांनी रावून ध्यान आनी वोरेसवान आंतरीक सोबाय सोदून गेले. थंयसर ते देवाची सोबाय साकूंक पावले. थंय थावन भायर सरून सगळ्या संवसारार तांणी अणभव केली देवाची सोबाय परगट करूंक लागले. भरती 400 वर्सां आदीं ते हांगासर कार्मेल गुड्यार येवन पावले. आज आमी मोरये मायेन ह्या कार्मेलीत वर्देक येदोळ वरेक सांबाळून चलयल्या पासूत देवाक अर्गां दितां. हे वर्देची सोबाय जावन दिल्ल्या सर सांता भोक्ता पासूत ह्या कश्टाच्या वेळार तरी दिल्ल्या आपुरबायेच्या देव आपवण्या पासूत आर्थीक तशेंच मागण्यांचो भरपूर आदार दिल्ल्या सर धानी पासूत देवाक आज अर्गां दितां. तुमी आमच्या संगाता मेळून आमी सोमयांची सोबाय संवसाराक परगटचे. मरयेचे खरे भक्त, जेजूचे खरे शीस आनी एका निजा देवाचे प्रभावीत प्रवादी जावंक आमचे खातीर मागजय म्हूण तुमचे लागीं आमी विनंती करता. आतां सर्व आमी उबी रावया. भाग्यवंत आवंकार मरयेचो भक्तीन आज आमी उगडास करता म्हणल्या आपुरबायेच्या प्रवेश गीता गावून मिसाचे बलिदानाक आमी आरंभ करया. सदी गेला ते आमी वेता
सो पूर्व सो बेटे कालचा ते सर्गी छे अत्रे मोरी सांब स्वर्णा सुरे पर्चे सर्वाई टांके सुर्का जोड़ मोरी सवे सदा जीव सुके पुता छे अने पवित्र आत्म्या छे नावी आमेन आमचा सोम्या जीजू ख्रिस्त जी कृपा देवा सो मोग अने पवित्र आत्म्या सो एक वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो कार्मेल माये ते मोगाचा बाबा बहिणीनो हे दळसो आईच्या दिसाचं महत्व आईच्या प्रस्तावनांत आम्ही ऐकला कार्मेल मायेचे फेस्त भेंटिणेचे फेस्त संभ्रमच्या आगामी सर्व ह्या देवमंदिरांत सांगाता मेळ्ळ्या जेजूची जी सोबाई मोरयेन आपल्या जिवितांत आपणा चिकन घेतली शेगुणान कुरपेन ती वाडली आनी अशें देवसो त्या सोबायेचे उगम जावन आसच्या देवाक ती मानवाली आनी देखून देवान तिका आपली आवय कन घेतली ह्या कार्मेल मायेक आज आमी मान भेटोवंक हांगासर आयल्या आसता तीस कार्मेल मायेची सोबाई आमी सगळ्यांनी आपणावच्याक कार्मेल मायेची भेंतीण आमी वापरतांव आमच्या जिवनांत ती घालन आमी कार्मेल मायेची भुरगीं म्हणलें आमी व्यक्त करतांव ही चिंतना मोतीन दवर न्हू आयचें हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरता आसतना आमी केल्ल्या सर सुखी सुखी बसोत बक्षणें मागया आनी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक आतां आमी आमकांच आयती करया ए दैवीक सोबाई तूं म्हज्या भितर आसली पूण तुका हांवें भायर सोदलें एक पिसोळें कशें उज्याक आकाशीत जावन आपले पाकाटे उलपोवन मोडता तशेंच आमी ह्या संवसाराच्या बायले सोबायेक आकाशीत जाल्या आनी भितरली सोबाय आमी ओगडायल्या तुका आमच्या रस्नराक लब्दोवनच्या बदलाक तुवें रसल्या रस्त्याक आमी लब्दल्या संवसारी वस्तू व्यक्ती विचार हांकां आमी बोंबी करून तांकां आमी पुजा केल्या तुका एका निजा देवाक दीज जाल्लो मान आमी तांकां दिला सुगुणाचें आंतरीक नेसन नेसोवंक विसरल्या आनी भायल्या नेसनाक आटनेटाक श्रृंगाराक वेळ आनी दुडू विबाडला संपूर्ण कांय सुपर्वत सरच्या बदलाक अवनतेच्या पाताळाक आमी मस्तेन धांवल्या तुज्या सारक्यांनी सुरुपायचे पूत आनी दुवो आमी पूण गुलामाचे नर्ते आमचे जाला ह्या आमच्या शेळेपणा खातीर आमी पश्चाता पावता तुजे बोक्सने मागता आमकां एक नवो अवकाश दी म्हूण तुजे लागीं कनवळ्यान मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिवितांत पावो Yeah.
मोगळा बापा कार्मेल माता आनी राणी जावन आसचे बगेव नांवकार मरियेची प्रार्थना आमकां राखोन दीत आनी तुजो पवित्र दोंगर जावन आसच्या क्रिस्तांच्या सोम्या थंय आमकां वर्ण पावोवन दीत तो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर्स लयता ससनाच्या ससना रायांच्या पहिल्या ग्रंथांतले वसा एलिया कार्मेल दोंगरार सोडलो आनी धरणीर साश्टांक सरपडलो आनी ताणें आपली तकली आपल्या दोंपरा मदें घाली ताणें आपल्या सेवकाक म्हणलें वयर सड आनी दर्याच्या कुशीन पळय ताणें वयर सोडून पळयलें आनी म्हणलें कांयच ना ताणें ताका म्हणलें परतून सात पावटी थंय वच सातवें पावटी सेवकान म्हणलें मनशाच्या हाता येदे एक कूप दर्यांतले वयर सरता एलियान म्हणलें वच आनी आहाबाक सांग तुजो रथ तयार कर आनी पावसान तुका रावोवच्या पयलें सकला वच थोड्या वेळान मळप कुपांनी काळें जालें वारें वाडलें आनी दारींनी पावस पडलो आहाब आपल्या रथार चडलो आनी जेज्रेला गेलो देवाचें उतर हें शस्त्रकाल असलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आपले धर्म दूत करचे खातीर नियम शस्त्रकाल तो जल्मलो आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्म आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आबा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता
थोर तूं या फुडा गुलाम नय बगार पूत आनी पूत देखून देवाच्या कुशेन दाई जसो वारीस तरी तूं जालाय देवाचें हुतर हें सर्वेश्वराचे जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय सर्वेश्वराचे जय सर्वेश्वराचे जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय मुझे उतराय कोण ते आपल्या जिनेन पाळता तेंसो तर हेरां पाळूंक शिकयता तेंस मोजी आवया निभा हालेलुया सर्वेश्वराचे जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या हेने जेजूची आवय ताचे आवयची बहीण क्लेओपसाची पोतीन मोरी आनी मग्दलाची मोरी ताच्या खुर्सा बागलेन उबी आसली आपल्या आवयक आनी तिचे बागलेन आसलेल्या मुगाच्या शिसा कोळेवन जेजून आपल्या आवय लागी म्हळे स्त्रिये पळय हो तुजो पूत उपरांत शिसाक तो म्हणालो ही तुजी आवय ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची कन घेतली देवाचे उतर हे ख्रिस्त थंय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो कार्मेल मायेच्या आयच्या ह्या फेस्ता दिसा मोरी सोबायेची खणस वा मोरी कार्मेलितांची सुंदर राणी म्हणलो संदेश नियाळूंक आनी हो संदेश आमसोकन घेवंक आमी प्रयत्न करया मिसाच्या पयलें आमी कार्मेल मायेची लदीन गायली जुलय म्हयनो आयलो म्हणटा आसतना आमी ल्हान आसतना आमच्या कुटुंबांनी कार्मेल मायेची लदीन त्या म्हयन्यांत म्हणची रिवाज आसली ह्या गितांत अहंकारी भितर सोबागिणी कार्मेलितांची तुंगे राणी मागता हांव तुजे चरणा लागोनी मोरयेची सोबायी ह्या गितांत वर्णिल्या आनी ह्या सोबाये कारण जाले तिचे शगुणी ह्या गितांत आमकां आयकूंक मेळटात हें गीत मात्र न्ही आसतना मोरयाळ हेर गितां आसात आईच्या दिसा माये भोव सोबीत तूं सर सोबीत तूं सर सुंदर हा दिश्ट सोबीत हा गांव रंगीत असली मोरयेची गीतां आनी हेर गीतां मोरयेची सोबाये वर्णितात वा ह्या सोबायेक कारण जाल्ले मोरयेचे शेगूण वर्णोवचे आमी ह्या गितांत गायता मोरी देवाच्या रसनेंत अती सुंदर रोसना ती जावन आसा आनी ही सोबाई आमी येदोळसो आयकल्या प्रमाणे न्ही बायल्या देखीची
बगार ही सबाई मोरियेच्या रचनेच्या आंतरिक जिविताची. मोरियेक आमी आज कार्मेल माय म्हणून मान करता आसतना कार्मेल म्हणल्या शब्दाचो अर्थ कारेम एल म्हणून, म्हणजे देवाचें वर्त. वर्त सदांच सोबीत. गार्डन म्हणटना त्या गार्डनांत त्या वर्तांत थोडो वेळ करसूंक आमकां हरी एकल्या की आशा आसता. आनी ह्या गार्डनांत विविधतराचीं फुलां सोंपतात आनी तांतू ही विशेश आकर्शणाची आनी थोडीं फुलां आसतात. आनी ती फुलां त्या वर्ताची राणी म्हणून आमी आपोव येता. आनी त्याच प्रमाणे देवाच्या रचनेच्या ह्या वर्तांत मोरी जावन आसा अती उत्तीम फुलां बरी, आनी देखून ती जावन आसा सोबीत सुंदर राणी, शेगुणाची राणी. आनी ह्या शेगुणाची राणी कार्मेल मायेचें फेस्त आज आमी संभ्रमतांव. संप्रदाया प्रमाणे हें फेस्त बेंतिणीचें फेस्त म्हणोनी आमी आचरण करचें आसा. कित्याक बेंतीण जावन आसा मोरयेच्या भितरल्या सोबायेचो एक बायलो गुर्तू. आनी आमी बेंतीण जर न्हेसतांव जाल्यार आमी ते मोरयेचे सोबायेचे शेगुण आमचे ती रुथा करूंक आमी प्रयत्न करता म्हणलें. ह्या बेंतेणेच्या न्हेसना मुखांत्र आमी बायल्यान दाखयता. देव सोबायेचें उगम. आनी एका उतरान देवच सोबाय म्हूण आमी सांगता. कित्याक देवा थंय खापट ना, देवा थंय फटकीरपण ना, देवा थंय मेळेपण ना, देवा थंय कुरुपीपण ना. बगार तो कुरपेचो सागर, माया मोगाचो समदीर. आनी देखून देव जावन आसा सोबाय. आनी ह्या सोबायेचें सर्व सोबायेचें उगम जावन आसा सर्गींचो बाप. देवाच्या सोबायेचें हें अस्तित्व, एग्जिस्टन्स ऑफ द ब्युटी ऑफ गॉड. संप्रदायांत हें अस्तित्व तीन शगुणा मुखांत रुखान धरिल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. सत, बरेपण आनी सोबाय. ट्रूथ, गुडनेस एन्ड ब्युटी. हे तीन शेगुण मोरये उदेशी आमच्या भावार्थाच्या सतांनी प्रतिफलीत जाल्यात म्हणलें. ह्या संदेशांत आमी समजूंक प्रयत्न करता. सत, आमचो भावार्थ देवाच्या अस्तित्वा विशीं, देवाच्या सोबाये विशीं सत कितें म्हणून आमकां शिकयता. आमी भावार्थाच्या विधानांत देव फटवन पडना, देवाक फटवंक जायना, देवाक फटोवंक जायना म्हणजे उतरां उसारता. आनी तें खरें. आनी कित्याक देव सत जावन आसा. आनी जेजू देवाचो पूत करोस्सो देव म्हणलें सत वळखल्ल्यांक मोरी देवाची आवय म्हणून स्विकार करूंक कश्ट मारचें ना. देवान मोरयेक आपली आवय म्हण घेतल्या तर तिचे थंय ती सोबाय आसा जय. आनी ह्या खातीर देवान एक वर्तें देणें मोरयेक आपलीच आवय खंड घेवचें देणें मोरयेक फावो केलें. आनी तें आमच्या भावार्थाचें सत, मोरयेचें देवपण. दुसऱ्यान बरेपण, गुडनेस. पवी सभेंत सांता सांतिनीचें जिवीत आनी तशेंच पवी सभेची नैतीक शिकवण बरेपण कितें म्हणलें आमकां शिकयता. बरेपण विसलेले वरवीं आमचे बरीस आसल्या सामान्य व्यक्तींनी सांतीपणाचो मूख उठून झडला. आनी बरेपण कितें म्हणलें संवसाराक ताणें दाखयलां. आनी तीच शिकवण पवी सभा आपल्या नैतीक शिकवणेन ती आमकां शिकयता. सांत सांतिनीक देवान व्हरतो मान फावो केला जाल्यार ताच्याकी व्हरतो मान मोरयेक फावो केला. कित्याक ती जावन आसा सोबी सुंदर राणी, देवाच्या शगुणांनी फुलुल्लीत आसली. आनी देखून मोरयेक देवान कुडियात्म्या समेत सर्गाक वेल्लें सर्गींगणाचें फेस्त आमच्या भावार्थाचें सत म्हणून आमी मानून घेता. कित्याक मोरी देवाच्या रसनाच्या सोबायाच्या रसना पैकी अती उत्तम ती जावन आसा. आनी तिसऱ्यान सोबाई, देवाच्या अस्तित्वाचें आनी एक शगुण जावन आसा सोबाई, ब्युटी. खरी सोबाई भायल्या देखींत वा एक्सटर्नल एपियरन्सांस ना. कित्याक तसली सोबाई सब्जेक्टीव म्हणटा आमी, व्यक्तिगत. म्हाका सोबीत दिसलो एक व्यक्ती आनी एकल्याक सोबीत दिसचो ना. एका आवय बापायक तांचें भुरगें सोबीत दिसात हेर भुरग्यां परस. पूण मोरयेची ती सोबाई आनी देवाच्या त्या अस्तित्वाची ती सोबाई जावन आसा आंतरीक सोबाई, ती शेगुणाची सोबाई.
आनी ती सबाई बैल्या देखीन आमकां पळोवंक मेळना. बगारी ती सबाई एका एका व्यक्तीच्या व्यक्तित्वांत एका व्यक्तीच्या स्वभावांत आनी ताज्या शेगुणांत आटापून आसा म्हणणें आमी समजून घेयसाय. देवान मोरयेक कस जाल्या एका उद्देशान जल्मा हाडली गी त्या उद्देशा खातीर तिच्या आवयच्या कुशींत ती गर्भ सांबवतनाच तिका पाप करतनासतना गर्भ सांबवशें देवान तिका फावो केलें. आनी देखुनूच आमी बडव्यांच्या नामानाची उतरां आमची घन घेता म्हणटा नामान मोरये कृपेन भरलेले फुल ऑफ ग्रेस. कित्याक ती पाप करतनासतना गर्भ सांबवली इमॅक्युलेट कन्सेप्शन कथावीन हांव कार मोरी. आनी हें सत बाबार्थाचें सत जावन मोरी पाप करतनासतना गर्भ सांबवलें सत आमच्या बाबार्थाचें सत मोरयेची सोबायी व्यक्त करचें दसलें सत आमच्या बाबार्थाचें सत जावन आमी स्विकार करता. मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या सोबायेचें अस्तित्व मोरये वरवीं पवी सभेन मानून घेवच्या ह्या तीन बाबार्थाच्या सतांनी व्यक्त जालां. एक मोरयेचें देव मायपण जानेवारीच्या एका तारखेर हें फेस्त आमी संभ्रमता. दुसरें मोरयेचें कुडियात्मा समेत सर्गी घेणें ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आमी तें संभ्रमता. आनी तिसरें बाबार्थाचें सत मोरये विशांतलें मोरी पाप करतनासतना गर्भ सांबवल्लें आनी हें फेस्त डिसेंबराच्या 8 तारखेर आमी संभ्रमता. आनी सतां आमची बाबार्थाचें सतां जावन पवी सभा आमकां दिता. आनी ह्या सतां मुखांत्र मोरयेचें शेगूण मोरयेचें व्यक्तित्व मोरयेचे गूण आनी मोरयेची सोबायी आमी नियाळटा आनी ती आमची कन घेवंक आमी आमचे प्रयत्न करता. मोरयेच्या सोबाये विशीं उलयता आसतना पवी सभेच्या आयलेवारच्या पाप साहेबांनी उसारलेलो एक शब्द उल्लेख करी जयस पडटा आनी तो जावन आसा वी या पुलठेतू दिनीस सोबायेची वाट म्हळ्यार तसो हो शब्द. आनी हो शब्द आमच्या पापा साहेबान फ्रांसिसान एवांजेली गावदियम म्हळ्ळ्या आपोस्तोलीक पत्रांत जॉय ऑफ द गॉस्पल वा सुवार्थेचो संतोस ह्या आपोस्तोलीक पत्रांत सुवार्था प्रसारा खातीर कितें बरें कितें सोबायेचें आसा आमकां तें आमी वापरी जाय. जावं पुरो संगीत जावं पुरो कला जावं पुरो संस्कृती आनी ह्या मुखांत्र आमी सुवार्था प्रगट करी जाय म्हणून पापा फ्रांसिसान ह्या आपोस्तोलीक पत्रांत उल्लेख केल्लें. सांगतास तेंस चिंता पळय ताच्या पयल्याच्या बाप साहेबान पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 पाप साहेब सांजुआ पावल दुसऱ्यांनी ह्याच दिशेनी चिंता पळय आमकां दिल्लें आसा. पूण ताच्या की पयलें 1970 आनी 5 इसवेंत पापा सां पावल सोव्यान मोरयाळ काँग्रेसाच्या संपणेच्या वेळी हो शब्द तो मोरयेक लागू करून उल्लेख केल्लो आसा. मोरी जावन आसा सोबायेची वाट सोबायेच्या उगामा कुशी म्हणजे देवा कुशी देवाच्या अस्तित्वा कुशी आमकां आपोवन वरसो आपोवन वची मोरी सोबायेची वाट जावन आसा म्हणून उल्लेख केला. 50 सल्ल्यांत कार्मेल गुड्यार वस्तीक नासले पयले मठवासी सोजेर जावन आसले. ताणी मोरयेक आपली आवय आपली भयण आपली शारोतेन म्हणून मानून घेतलो. तिच्या मानाक एक देवाळ बांदले. तिच्या हातांत ह्या माणकुले कार्मेलीत वर्दीक समर्पण दिलें. ताणी मोरयेक सोबायेची मोरी भयण राणी कार्मेलितांची अशें म्हण आपयलें. अशें कार्मेलीत वर्दीची सुरवात थंयसर जाली आनी थंय तावन आराम जाल्ले कार्मेलीत मेळ आजून पवी सभेंत तांच्या मागण्याच्या तांच्या प्राजिताच्या आनी सेवेच्या देखी बरी तूं जिविता मुखांत्र मोरयेची सोबायी मोरयेचे शेगूण आपणावन ते सोबायेच्या उगामा कुशी म्हणजे देवा कुशी वसोंक आनी हेरांक व्हरूंकय ते प्रयत्न करनासात. देवाच्या अस्तित्वाची लक्षणां सत बरेपण आनी सोबायी मोरी तिच्या जिवितांत जियेली. सता विरोध फटकीरपण जेजूच्या काळार कांय उणें नातल्लें. राय अधिपती जावन धर्न धार्मीक राजकीय आनी सामाजीक वर्तुलांनी फटकीरपण आसलें तरी जेजू आनी मोरी केदींगच त्या फटकीरपणाच्या वशाक बाली जाली नात. बागार सत तांणी उकान धरलें सतान तें जियेली आनी जेजूस म्हणटा सताक साक्ष दिवच्याक आपूण आयलां. सतासो हरी एकलो आपलें उतर मानून घेता म्हणटा आनी सता विशांत
जेजूनो सदांस प्रतिपादन केले आणि सत जियूंक आमकां शिकयले आमकां ताणें उलो दिलो. ह्या सताक रुजवात दिवन सांत पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा, एके स्त्रियेत हांव तो जल्मालो, देखून मोरी खरीस देवाची आवय जावन आसा, आनी जेजून कुर्सातांव न्हू मोरयेक आमची आवय कन दिल्लो ती सुवार्ता आयच्या सुवार्तेंत ती आमी आयकलें. बरेपण विसलेली मोरी प्रसार आशनासतना, नांवाक आशनासतना तिणें बरेपण केलें, हेरांकी बरें जावचें बरी केलें. बडव्यान इजबी हाडिल्ल्या त्या क्षण मोरी एलिझाबेथीची भेट करूंक गेली तिका कुमो करच्याक. काना शहराच्या लग्न माटवांत त्या खाजाना माटवाच्या त्या कुटुंबाक मोरी कुमके गेली आनी जेजूचो आदार तिणें तांकां लाभयलो. आनी अशें तिच्या बरेपणाचें एक इनाम जावन देवान तिका कुडयात्म्या समेत सर्गाक व्हेली आनी तें जावन आसा आमच्या भावार्थाचें सत. जेजूक आपल्या खुशयेंत वावोवन आसली मोरी कांय उतर काडिनासतना बेतलेमाक वेता. सोबायाच्या सोबायेक ती थंयसर जल्म दिता. प्रसूतपणाची ही प्रक्रिया मनशा सैबाची तरी देवान तिका आपल्या आवयच्या कुशींत निश्कळंक जावन रसले वरवीं जेजूच्या जल्मांत तिणें कितेंच कळंक हाडलें ना, कित्याक ती जावन आसा पाप करनासतना गर्भ सांबावल्ली सोबायेची कणस जावन आसा. मोरी कार्मेलितांची सुंदर राणी, सोबायेची कणस आमकां सर्वांक सोबायेचें अस्तित्व जावन आसच्या देवा थंय वरची एक वरती वाट जावन आसा. आनी हाचो संकेत जावन कार्मेल मायेन दिल्लें तें नेसाण आमच्या सर्व कश्टानवारांनी आमच्या दुस्मानातावन आमकां राखून वरच्या खातीर तिणें दिल्लें देवाचें एक संरक्षण जावन आसा. आनी तेंच नेसाण मोरयेचे शेगूण आमी आमचे कन घेवच्याक आनी आमचे कन घेतल्यात म्हूण दाखोवच्याचो एक बायलो संकेत जावन आसा. तिचे शेगूण आमकां आदर्श. तिणें जियेल्लें सादें जिवीत, मागण्याचें जिवीत, पेल्याक बरें करचें जिवीत आमा सोमेस्तांक सोबायेच्या उगमा कुशी वेचाक आसची विया पुलिस सोबायेची वाट ती जावन आसा. ही वाट आमच्या क्रिस्ती जिवितांत दिसपरतें सोमकोंक आदार आनी कृपा ह्या संदर्भार आमी सर्वां मागून घेवया. सांगतास हें फेस्त आपलें फेस्त आचारान कन घेवच्या सर्व कार्मेलीत भावां आनी भयणी पासून आमी मागया. तांचे मुखांत्र आमकां बाबार्थाची सतां उगडापें जातात, मोरयेचे शेगूण उगडापें जातात. तांचे मुखांत्र आमच्या बाबार्थाक एक बोल मेळटा आनी हो संदेश सदांच कार्मेल वर्दीच्या सर्व सांद्यांनी, याजकांनी, धार्मिकांनी, सांगात लायक कार्मेलीत वर्दीच्या सांद्यांनी दिशे देव आनी मोरी तांकां प्रत्येक कृपा आनी आदार दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वळार आमी मागया. उबे रावून आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सत्मंता देवाक, सर्वपदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्रत्म्यावरी गर्भे सांबवलो. हांव कार्मेलीत जल्मालो, मॉन्टसेला ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवन सरलो, सरकार सोडलो, सर्पद्वेदा देव बापाच्या उजव्यांत बसला, थंय जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनशीब करूंक थंय येतालो. मंता पवित्रात्म्याक कातोलीक पवी सभेक भक्तांचो एकदार पातकांच्या बोक्साने कुडीचें जिवान पण ससनाचें जिवी आमी. मोगाच्या भावा भयणीनो, देव आमचो मोगाळ बाप सदांच आमकां आपल्या कृपेन भरता, आपल्या शिगुणांनी आमी आमकां वाडाशें करता. त्याच देवाची कृपा आनी आदार मागून आमच्या दिसपर्त्या जिवनांत देव देवाची कुमोक बाबार्थांच्या प्रार्थनांत आतां आमी मागून घेवया. दावीद सुंदर रुपाचो आसल्लो, सर्वेस्परान म्हळें उठ आनी ताका अभिशेक कर. सामवेलीच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप, ओळ अध्याय 16:12 ओळ. मोगाळला बापा, तुज्या मागलेल्या इगर्जमतेच्या वडिलां खातीर आमी मागतां. तांच्या उतरान आनी देखीन तांच्या हाताखाल असले परजेक चलो जाय अशी मतीची जनवाय
कुडीची भलायकी अत्म्याचे सैरण तांकां फाव कर, सभायेच्या वाटेन सुवार्ता प्रगट करूं, तांकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता हांव. तुमची जवाब आयकामचे प्रार्थन ये समया. अरण्ये आनी सुकलेली सुकलेली भूंय संतोश परीत जावं, कित्याक तिका दिल्या लेबनोनाची महिमा, कार्मेलाची सोबाय. इजाइया प्रवादेचो पुस्तक अध्याय 35 दुसरी ओळ. मोगळा बापा, मागता आमी कार्मेलीत वर्दी पासून मागण्या आनी अपोस्तलीक वावरा द्वारी इगर्ज मतेन तांकां तुवें दिल्लें तें आपुरबायेचें मिसांव तांणी जियोंक तांकां तुज्या कुरपेन भर. तांचे देखी बरीत जिवीत तांच्या बोवरींच्या लोकांक प्रेरणाचें जाव म्हूण मागता. तुमची जवा आयकमचें प्रार्थन येसुया. कितलें बरें, कितलें सोबीत भाव भयणींनी एकवटान जियेवचें. किर्तन 133 पयली ओळ. मोगळो बापा, क्रिस्तांव कुटुंबा खातीर मागता. कुटुंबाच्या सांद्यांनी आपणाचो स्वार्थ विसरून हेरां खातीर जियेवचें उदार मन तांकां दी. अशें मोगा मायपासाची शांत संदानाची कुटुंबां बांदून हाडूं, ती कुटुंबां सुवार्था परगडची भलादीक हातेरां जावं तुंस फाव कर म्हूण मागता. तुमची जवाब आयकमचें प्रार्थन येसुया. तुमची सोबाय जायनाये भायले बगार जाय जैते भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोब आनी शांत काळजाचो स्वभाव म्हळ्यार अविनाशी मोतियांची. पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 3:3 ओळ. मोगळा बापा, युवा जनांक समर्पण दिल्ल्या वर्सा सर आमच्या युवा जनांक तुज्या हातांत समर्पण दिता. आळवणवेच्या अतीर संसारांत बाळवणचें दिर्वें सोदून वचूंक तांकां शिकय. भितरले सभायेक चड गुमाण दिवन देव भिरांतीची पेल्याक उपकारची जिणी जियेवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. तुमची जवाब आयकमचें प्रार्थन येसुया. देवान आपणें केल्लें सगळें देखलें, तें ताका भोव बरें दिसलें. मोगपत्र पुस्तक 1:31 ओळ. मोगळा बापा, तुजे संगी सहा रचनार जावन जिवचें भाग तुवें आमकां फावो केलाय. पृथ्वी राखून वरची जबाबदारी तुवें आमच्या हातीं दिल्याय, तर ही पृथ्वी तुवें दिल्लें वर्तें देणें कशें मानून तिचो फावो तो उपयोग आनी सांबाळ करूंक आमकां शिकय. कृशेक जाय पुरतो पावस वेळार आमकां दी म्हूण मागता. तुमची जवाब आमची बायली सोबाय दिसान दीस नाश जावन वेता, तरी आमची भितरली सोबाय जिवान अदीक अदीक भरोन येता. सांब पावलान कोरिंदकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 4:16 ओळ. मोगळा बापा, देवादीन चल्ल्या कार्मेलीत कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तशेंच आमच्या कुटुंबांत सरिल्ल्या समेस्तांक ससनासो विशेव दी. तांणी काडिल्ले वमटीक तुंस तांचें सर्गींचें इनाम जा म्हूण मागता. तुमची जवाब आयकमचें प्रार्थन येसुया. थोडो वेळ आमच्या खासगी गरजां खातीर मौनपणी आमी मागया. सर्गींच्या भोवमुगाळ बापा, मोरये माये तें
तुझी सबाय तुझे शेगुण आमी आमचे कन घेवनचा तुवें आमकां ही सबायेची वाट दिल्याय ह्या खातीर आमी तुका दिनवासता पवित्र पुस्तकांतल्या तुज्याच उतरां मुखांत्र तांच्या आदारार आमी सर आमची प्रार्थना आतां तुजे मुखार दवरल्यान सांगाता जायते आमचे काळजाचे अत्रेक आसा ते सर तूं मानून घे कार्मेल वर्दीच्या सर्व सान्यांचे तुजे आशिर्वाद घाल आनी तांचे बेसाचे कायदे पाळूंक तूं नाका आदार आनी कृपा लाभय ही सर आमची प्रार्थना बापा तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. ससायेचो उगडास काडून भक्तीन ह्यो काणीको आमी तुका भेटयता तुजे सेवेंत आमचो मोग तिच्या मोगा सारको जावच्या तुजे सडवणेच्या कामांत आमकां सड लागशिल्ल्यान एकवटाय हे आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू आमची काळसा उबारुया आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो कार्मेल माय बगेव नांव कार मरयेक आमी आज मान करता आपल्या काळजांत विश्वासपणी तुजें उतर तिणें जागयलें आपल्या खरण्यांनी तिणें तें पाळलें दमदुतां संगी मागण्यांत ती थीर रावली आनी आमच्या सोडवणेच्या कामांत भागीदार जावन सगळ्या मनशा कुळाची आत्मीक आवय ती जाली तिच्या पुताच्या बावंडाचेर तिका सो आवय सारक्या मोगाच्या जतनेसो हुस्को किदेंच उणो जायना पवी सभेचे सांदे जावन आसच्या आमा सर्वांच्या बरवशांचो रूपकार आनी बुजावणेची दिवटी जावन आमी तुज्या मेमेच्या दोंगरा ते विशीन आमच्या यात्रीक पयना समकताना ती आमकां प्रकासायता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता Oh,
पापा खरोस तो पवित्र सगली तुझे रसना तुका वाणपा क्या तुझे तो जेजो क्रिस्ता तुझा पुता हमारे सोमिया वरवीं पवित्रत्मे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपणूक जाता उदेन तिथाउन आसतम ते बरियान तुका एक निर्मळ भटवणी करच्या हे खाशा पर जातो जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आम्ही हे मागणे करता हांव तुका भेटोवच्याक आम्ही हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आम्ही हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासनी करारचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्यात तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करा सो गुड पर गटूया सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विसून कडलेल्या दाही जात आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तार अनुभव कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या आनी पीटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्यां आनी मनयऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशीन सगळे बरे वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाचा ससना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मोनान दोरून ताणे शिकयलेले प्रार्थ धीर घेऊन गावूया. निवार दया करून या जिवितांत सोबस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरवो शाना त्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व फातकांतली सुटय आनी सर्व आकांदांतली वाट. जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राज वर्स लयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. माया मोगासो आणि एक वटासो गुर्ज जाऊन एकामेकाक शांती दियात. शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपवणे लाभली आम्ही सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येऊचे म्हाका फावना पूण तुझ्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
सर्वेस्परा देवा तुझा पुताच्या कुडी रक्ता वरवीं आमकां पोषण लाभलां, तुझ्या मोगाची सकत आमकां घट करूं आनी बगेव नांवकार मरियेचे सेवेक समर्पीत जाल्ल्या आमी विश्वासपणी तिचे देखीसो सड आनी सड फाटलाव करूंक ती आमकां आदार दिव, हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी। उबें रावन फेस्ताचो संभ्रमीक आशिर्वाद आमी घेवया। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं। बापान आपल्या पुताची आवय सान मोरयेक विंसून काडली तो तुमकांय तिचे विश्वासी भुरगीं करूं। देव पोत मोरयेतांव जल्मलो आनी तिका खाल जालो तांणी केल्ले परी तुमी दिसो मोग करच्याक तुमकां तो कृपा लाबो। पवित्र आत्मो तिचेर फांकलो आनी सोब्दा सोवें तिका फळादी केली तुमकांय तो ताचे दैवीक सक्तेन बरूं। आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। वसुनिया क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता। देवाचे ओडुका। आतां ह्या सोबीत सुंदर राणयेच्या फेस्ता दिसा आम्मा कार्मेलितांत एक सोबीत संप्रदाय आसा। हर एका सोनवारा सांजेच्या मागण्याच्या अकरेक आमी नामा राणयेका कुलतचे माये म्हणलें तें लात्या भाशेंत मागणें लात्या भाशेंत सालवे रचना सोलम ताळो सिंपल ताळो न्हय सोलम संभ्रमीक ताळ्यां गावचें आसा। तें आतां आमी सर्व कार्मेलीत याजक आनी भाव सांगात मेळून आतां गायता त्या उपरांत निमाणें गीत आसतलें। Misericordes, oculos.
Benedictionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus animam, ut dignum filii tui habitaculum epicimere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Davut quis comunicione et amor, expiantiatione abstantibus males, et a morte perpetua liberemur, prendum Christum Dominum nostrum. Amen. Mungar putra sove, देवा आमच्या दुश्मनातले बाबा श्री पदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.